समेस्त गोंयकारांक दिवाळेच्यो मनोरीत परब्यो. दिवाळी म्हणल्यार पणट्याचो उजवाड. ही दिवाळी म्हणल्यार गोरवां पाडवो, लक्ष्मीपुजन, भाऊबीज आनी त्याच बरोबर शेवटी जाता ते तुळशी लग्न. 15 दिवसाच्या ह्या उत्सवान फोव, चकल्यो आणि त्याच बरोबर लाडू असे वेगवेगळे सगळे फराळ खायत आमी ही दिवाळी साजरी करतात. या दिवाळीच्या निमतान हांव देवा लागीं मागता की समेस्त गोंयकारांक सुख शांती दिवची, समृद्धी मेळची आणि एक चिरमुरे खायत खायत जो आनंद व्यक्त करतना आमकां सगळ्या गोंयाक भितर तागेले सुशेगादपणान आनी त्याच बरोबर शांतिकायेन सुख समृद्धीची, लक्ष्मीची पावलां सगळ्याच्या घरान येवची आणि ही दिवाळी फुलोवची. सगळ्यात परतून एकदा भारतीय जनता पार्टीच्या वटेन उर्बे भरीत, खुशाल भरीत आणि समृद्धी भरीत ही दिवाळीची फुलोरी परबी.